आमी सगलीं हांगा भागीवून फ्रांसीक शावेराच्या पांयाशी आयलोलीं आसात आनी भागीवून फ्रांसीक शावियर स्पेन गांवासान गोंयान आयलो. आनी कित्याक आयलो? आपली शेळी देवाचो मोग दिवूंक, देवाच्या मोगान वाडूंक. उदीक करून असल्यान जेजून दाखयल्या एकसुऱ्यां सोबी, उदीक करून कोण नासलोल्या सोबी, आडकोळींक सांपलोल्या सोबी मोग ताणें दाखयलो. होच भागीवून फ्रांसीक शावेरानूय आमच्या गोंयान आमच्या बाबा भयणी सोबे दाखयलो. देखुनूच आयज आमी ह्या भाग्यवंताक व्हड मान दिता. देवाचो जेजूचो अनुभव दिवूंक तो बाबुल्लो. आमी दर दिसा पयले सुवातेर देवाचो अनुभव आमी घेवन आनी होच अनुभव आमी आमच्या भावांक भयणीक दिवूंक वावरुया, न्हय उतरांतल्यान पूण कोन्यांतल्यान.